आज गोवा कॉन्ट्रॅक्टर युनियनाची मिटींग आशिल्ली आणि आमचे एजेंडा आशिल्लो तातूंत मुख्य जो आमचो आज एजेंडाचो भाग आशिल्लो तो म्हणजे फाटीं जे सर्क्युलर म्हणजे आमी सीएमाक मेळून गोवा कॉन्ट्रॅक्टर युनियनाचे डेलिगेशन सीएमाक मेळून ते एक सर्क्युलर आशिल्ले जे इलिगल सर्क्युलर आशिल्ले ते म्हणजे टेंडर एस्टिमेटेड अमाउंट ऑफ द टेंडर आसता ताज्याकून फक्त 20% सकयल तूं कोट करूंक शकतालो म्हणजे 20% बिलोचे रेस्ट्रिक्शन्स आशिल्ले स्लॅब आशिल्लो तो काड म्हणून कारण ताज्या खातीर फेवरेटिजम वाडटाली ताज्या खातीर करप्शन वाडटालें आनी पार्टिसिपेशन ऑफ कॉन्ट्रॅक्टर्स हे सामकें कमी जाल्ले आनी गव्हर्मेंट एक्सचेकराक ताजो फटको बसतालो आनी ते सर्क्युलर इटसेल्फ वॉज इलिगल म्हणून आमी सीएमाक मेळिल्ले जो PWD मिनिस्टरूय आसा PWD मिनिस्टर खातें ताजे कडेन आसा आनी ताणें तें आमचें आयकलें ताका तें पटलें आनी ताज्या उपरांत ते ताणें सर्क्युलर फाटीं घेतले पूण आमी ऑब्जर्व केलें आमकां कळून चुकलें की आमी जेन्ना एक पेपरार न्यूजपेपरार बातमी वाचली की सावथ गोवा जिल्ला पंचायत जी आसा तांणी रेजोल्युशन पास केलां की आमी तें सर्क्युलर मानचे ना सो हांव सांगूंक सोदतां कारण हाज्या पयलीं 2005 हे सर्क्युलर विथड्रॉ केल्ले आनी परत 2007 परत ते हाडले अमलान हाडले म्हणून हांव सांगूंक सोदतां की अशा प्रकारचो जर असो प्रकार परत जायत जाल्यार आमी ओगी रावचे ना आमी डायरेक्ट कोर्टान वतले कारण दॅट सर्क्युलर इटसेल्फ वॉज इलिगल आनी नोटिंग्सान तेन्नाच्या विजिलन्स सेक्रेटरीन बरयल्लें आसा की कशें तें इलिगल आनी कशें तें आसूंक शकना आनी ताणें तातूंत बरयलां की दीस इज इनोवेशन डन बाय गोवा PWD म्हणजे तो म्हणटा हो नवो आविश्कार गोंय PWDन केला अशें अख्ख्या भारतान देशान खंयच ना म्हणून कारण तातूंत जो प्रिंसिपल आसता ऑफ टेंडरींग तोच थंयच्यान ना जाता जो मूळ हेतू आसता टेंडरिंगाचो तोच वता म्हणून तो जो आसा तो इलिगल हे आसा सर्क्युलर आसा आनी आमी ते सांगूंक आज प्रेस कॉन्फरन्स घेतिल्ली की आमी कोण जे असले करता तांकां शिटकावणी दिवंक सोदता की तुमी असले करूं नाका ते इलिगलिटी तुमी करूं नाका आमी नाल्यार कॉम्पिटिशन कमिशन ऑफ इंडिया कंप्लेंट करतले आनी तुमकां शेकडो आनी हजार शेकडो रुपयांची फायन पडूंक शकता जाल्यार गुगलार वचून चॅक करा वॉट इज कॉम्पिटिशन कमिशन ऑफ इंडिया आनी हांव सांगूंक सोदतां की थोडे जे फेवरेटिजमाचे जांकां फायदो जातालो करप्शनाचो जांकां फायदो जातालो ते कॉन्ट्रॅक्टर निश्चितूच आपूण कितें तरी प्रयत्न करता आसतले आनी तांणी प्रेस कॉन्फरन्सां घेतिल्ली 2-3 कडेन आनी ते दबाव हाडूंक सोदता तांचो दबाव हो फॉल ठरतलो तांच्या दबावाक कोणूच बळी पडपाचो ना कारण जो मेरेन डॉक्टर प्रमोद सावंत हाजे कडेन PWD खातें आसा तो मेरेन हे सर्क्युलर कशेंच वचपाचें ना ही आमकां खात्री आसा पूण ताज्या उपरांत जर कोणें अशें करपाची ट्राय केली जाल्यार आमी मागीर कोर्टान वतले